कूळ मुणकार कायदो आयलो पळय, खुबश्या जाणांक खबर ना की कूळ मुणकार कायदो कितें, आनी ताणें हाडलो ताका लागून बहुजन समाजा खातीर हाडलो की बाबा जे ते जमीन कसताले, म्हाका दिसता कसेल त्यांची जमीन अशी कितें तरी न्ही. जमीन हो कायदो पयलीं आशिल्लो, पण कसेल त्याची जमीन असली म्हणून तशें जायना न्ही. ताका ते लिगली ती जागा किंवा ते भाट किंवा जे कितें तो किंवा घरा पुरतीची जागा ताका ती कायदेशीर मेळपाक जाय. ताची प्रक्रिया करपा खातीर सुद्दां कायदो हो हें जावपाक जाय आशिल्लो. तातूंत एमेंडमेंट्स जे कितें बाकीचे येवपाक जाय आशिल्ले ते येवपाक जाय आशिल्ले, ते येवूं नाशिल्ले सारके जशें जाय. केसी चलोवपा खातीर पावर्स जाय आशिल्ल्यो मामलेदारांक किंवा आनी कोणाक, आनी ताका एक टायम फ्रेम असो जो सगळो एकूण एक हें आशिल्लो, एक पॅकेज. ताचेर रवीन खूब बरें काम केलें. रवीच्या उपरांत ह्यो केसी फास्ट स्टार्ट जाल्यो त्या फोरमाचेर, आनी त्यो केसी डिसायड जावपाक लागल्यो. आतां समजा एखादो मुणकार आसा, ताका 300 मीटर जागा घरा पुरती मेळटा, हाजे प्रमाणे तो रावता म्हणटकच घर ताजें बी सगळें बरोबर आसा, पूण ती ताच्या नांवार जागा जायनाशिल्ली. ह्यो ज्यो केसी आसा त्यो फास्ट तुमी डिसायड करात अशें ताणें टायम फ्रेम केली. सगळें म्हणजे कायदो ताणें तेन्नाच्यान जमनी नांवार म्हणजे इवन ते म्हज्या ताईच्या टायमारूय हें आशिल्लें, सुरू जाल्लें. प्रताप सिंग राणेनूय कांय प्रमाणांत तें सुरू केलें, पूण मोठ्या प्रमाणांत करूं ना. रवी अल्टिमेट केलें. तुम्ही पळयतात GNH.